भाग्यवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर म्हणटा एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 27. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 27. सकाळीच्या वेळा देवाक अर्घ दिता आसतना आज ताचे अपूर्बायेचे उतार एक आमी आयकूया. उतार जावन आसा म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो. म्हजो आत्मो ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार म्हणटा की म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो. आज देवाची दैवी सकत दैवीक आत्मो आमच्या भितर देवून येवचो वेळ माग्या. सुम्या तुज्या आत्म्यान म्हाका बोर तुज्या पदवेन म्हाका बोर कित्याक पवित्र आत्म्याच्या सांगाता आमी चलोवंक जाय. कित्याक संवसारांत जायते आत्मे आमकां गायड करता. देवाचो आत्मो आमकां चलोवन व्हरूंक जायच्या दिसा कित्याक खंय वेचे कशें कितें करचें जायते टायम फसता आमकां कळीत आसना. हांगा पळय अपूर्बायन म्हणटा म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो आनी म्हजी आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. म्हजी आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. आज म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो आनी म्हज्या कायद्या प्रमाणे हांव तुमकां सलयशे करतलो. त्याचे कायदे आज देवाचे उपादेश पाळूंक आमकां देवाचो आत्मो शिकयतलो. त्या खातीर जो हांव प्रमाणे शुभ अर्थान अविस्वास 16 ओळी 13 पळया म्हज्या मगाच्यान साताचो पवित्र आत्मो तुमचे देवून आयल्या वेळा तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयता. संपूर्ण अर्द्याक न्हय संपूर्ण साताक व्हरून पावयता. सत आमकां जाणा जाय शे करे शिता. त्या खातीर आयच्या दिसा माग्या ह्या बुधवाराच्या दिसा माग्या बापा तुज्या आत्म्यान आमकां भर. सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे धाड. आयज कितें हातांत घाल्लें काम म्हजें मुखार कशें वचचें खंय वचचें कितें करीचें कोणाक मेळाचें तूं म्हाका कळीत कर. सोम्या तुज्या आत्म्या उदेशी म्हाका उगडापण कर म्हणून ह्या सकाळच्या वेळा माग्या. आज प्रत्येक तरान आज गायन तरी माग्या प्रत्येक तरान म्हणया आमी कितें सोदून आसा तुवें समकाल्ली वाट चलोवंक आशे येता. तुवें समकाल्ली ती वाट ह्या सकाळच्या वेळा हांव त्या वाटेर आयच्या दिसा चलोवंक आशे येता म्हणून सांगाता मेळून म्हणया वेळा सोदून आसा तुवें समकाल्ली वाट तुवें समकाल्ली वाट चलोवंक आशे येता. चलोवंक आशे येता ह्या दिसा ह्या दिसांनी तूं सोम्या जिविताक वाट जिविताक वाट तुजेर पातयेल्ल्यांक तुजेर जैताचे मेट जैताचे मेट तुवें सोम्या जिविताक वाट सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचे मेट अंकार
भरल्या अंकारान भरलेल्या ह्या सैतळार पापात हांव दिवो जावन देवोन आयलोय परजेच्या काळजांनी प्रकाश मागोवन मोती सोवंकार ना पयस गेलो सोदून आसा सोदून आसा तुवें समकल्ली वाट तुवें समकल्ली आणि एक दिसा सुम्यान समकल्ली वाट आमी सोदून रावया सोलो वाट जिवी जावन आसा सोदून आसा सोदून तुवें समकल्ली वाट तुवें समकल्ली सोरो आशेता सोलो जिणे ह्या दिसांनी रात तूं सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातेल्यान जैतचे मेट तूं सोम्या सगळे म्हणया आमी जिविताक वाट तुजेर पातेल्यान जैतचे मेट तुजेर पातेल्यान जैतचे मेट तुजेर पातेल्यान जैतचे मेट जैतचे मेट आज त्या जेजूचेर कोण पाती येता तांकां जैतचे मेट जावन आसा एक गायन कितल्या आपुरबायेचें गायन पळय म्हज्या मोगाचें ह्या गायना म्हणटा सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट हर एक दिसा जेजून समकल्ल्या वाटेर आमी चलया ताका जेजू म्हणटा हांवच सत हांवच वाट हांवच जिवीत त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या हांगाचे टेस्टमनी दोन आयकवया आनी त्या वाटेर आज आमी चलया जेजून समकल्ल्या वाटेर कित्याक पातकाच्या वाटेन न्ही पाताक चल्ल्या देवसार चल्ल्या वाटेनी जेजू चल्ल्या वाटेन कित्याक थंय आसा उदारपण खुशालकाय समाधान बोळेपण आशिर्वादां बेसांवां आज ह्या सकाळच्या वेळा हो आपुरबायचो नियाळ आमी करया. Praise the Lord. I'm speaking from Udupi. Since the last 5 years, I was suffering from thyroid and was on high medication. I started praying through the Divine Mercy prayer group and I received the word of God. Psalm 32. O Lord my God, I cried to you for help and you have healed me. I started repeating this word of God, and by the grace of God, since last 2 tests done for my thyroid, the levels have come down and my medication has also been reduced. I thank God for this miracle done in my life, and I also like to thank Divine Mercy Prayer Group for strengthening the faith and renewing the spirit of prayer in us. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव कोडयार जावन उलयतां. म्हजी सक्ती हांव अपेक्षितां. म्हाका म्हजो बावळो 2 म्हयन्या आदीं कठीण दूख आसलो. न्हिदोंक रातींचे न्हीद पडनासली. 2 धाकट्याचे वखद केल्यार कांय बरेंपण जावना. 2 वर्सां जावन हांव ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसलो आनी हांवें पिटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाक. म्हाका तांणी देवाचे उतार धाडले. किर्तन सवांत आवस्वर 2 तें हांव सांगून आसलो. म्हाका संपूर्ण मागण्यांत म्हाका गूण जाला. त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक तांच्या टिमाक हांव बरें मागतां. तांच्या मिसांव कामांत शेंत मुंदरान वचून दिवून मागतां. अर्गां तुका जेजू, उगडाव तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 बसून आमी जण एकली सांगाता म्हणून या स्वतर म्हणया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. John chapter 12 verse 46. हांवें संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तुका म्हणालो तूं सत मनुष्य जाला देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगलां न्ही. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियें नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर. Matthew chapter 28 verse 9. जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो.
तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. ह्या वेळा परत 2 टेस्टिमनीज ऐकुया. ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया, ताका आमी आराधन करया, ताका आमी स्तुती करया. हांव बेंगलोर तावन उलयतां. हांव म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या 2 अजापा विशीं साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार वर्सां तावन पेंगटान दूख आसली. एक दीस म्हज्या पेंगटां बोळनातले बरी जावन म्हाका चलोवंक जायनातलें. हांवें ब्रदराक पिटिशन बरोवन घालें. तांणी म्हाका देवाची उतरां उसारूंक दिलीं. हांवें ती न्हिदले कडेन तावन उसारून सांगलीं. दुसरे दिसा तावन म्हाका बरेंपण लाभलें आनी हांव तिके आतां चलोवंक लागल्यां. दुसरी साक्ष, म्हाका रातीचे पांयांची शिरांची पडापड सुरू जावन न्हिदूंक जायनातलें. हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाची उतरां दिलीं. हांवें ती साक्रामेंतांत हाजार आसल्या जेजू कडेन, सोम्या तुज्या किरणांत सकत आसा, म्हाका बरी भलायकी लाभय म्हूण मागलें. तेच रातीन तावन म्हाका पडापड ना जाल्या. इतलें व्हडलें अजाप म्हज्या जिवितांत घडिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घान दितां. अर्घान तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सांगाता मागणें कर नासल्ल्या सगळ्या म्हज्या भाव भयणींक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव फॅनी डिसोजा. हांव गोवा काणकोणा सावन उलयतां. हांव म्हजें काम जाल्ल्या पासत टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. 2 वर्सां जाल्लीं म्हजें कामाचें जायना आसलें बोटीर वचपाचें. आनी हांवें 2 म्हयने पयलीं फादराचो नंबर घेवन ताका सांगलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लो. म्हजे काळजाचे हुस्के हळू कर आनी म्हज्या तळमळांतलो म्हाका निवार. हें वर्ड हांव परत रिपीट करीत आसलो. आनी आतां 2 म्हयने पयलीं म्हजें कामाचें जालें आनी हांव बरो भाशेन अपोय बोटीचेर पावलो म्हूण हांव देवाक अर्घां दितां. आनी त्याच भाशेन ब्रदर प्रकाशाक भरपूर देवान मागण्यांनी भर म्हूण आशिर्वाद घाल म्हूण मागतां. आनी त्याच बरोबर ताच्या सांगाताक आसात तांकांय बीन देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडल्या पुरो म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थँक्यू जिजस. ह्या सकाळच्या वेळार म्हणजे मगचो हें मोठवो नियाळ कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसाक आमी भावार्थान वाडोवंक जाय. हर सकाळी आमच्या भावार्थान आमी चड आनी चड घट जावंक जाय. त्या दाळा जावं फ्रो कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत कश्ट दूख इराराय बेजाराय अस्कत काय आसा. जेजू म्हणटा की ह्या संवसारांत सगळें आसा. हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेला. हर एक आसा ती उतार तुमी आयकून आसा. थोडी उतरां तुमच्या काळजान मनान बाहेर जावन गेलात. कित्याक बरें कित्याक म्हळ्यार देवाची उतर आमच्या जिवितान बाहेर जावन आसा तें वय जाल्यार की देवडे संकश्ट येवं दी. आमी जैत वर जायत्या भाव भयणांनी म्हाका म्हणलें आसा. जायत्या भाव भयणांनी ब्रदर आमी बरोवन आमचो बूक भरोन गेलात. मात्र न्ही कितलीं वर्सां आमच्या जिवितांत बाहेर जाला. एक भाव म्हणा लागलो ब्रदर दुबय काम करता तरणाटो भुरगो 25 वर्ड्स एवरी डे हांव रिपीट करता. थोड्या फावटी हांव निराश जाता. भावार्थां सकयल पडटा. कित्याक रिपीट करचें म्हूण बघता. कित्याक हांवें ते उतार हांवें सांगिचें म्हूण बघता. तेंच नाका म्हूण बघता. जाल्यार हांव 25 वर्ड्स एवरी डे रिपीट करता. बाहेर जावन गेलात ब्रदर. जाल्यार थोड्या वेळा भितर रिपीट करूंक आनी भितरल्या खुशालकाय समाधान कितें एक म्हाका अनुभव जाता. म्हज्या लायफान केदाले म्हाका असलो अनुभव जावना. म्हज्या म्हाका लायफांत आमी खंयची काणयो चड आमी रिपीट करून दवरला जावं फुरो. थोडी गडिता राग कोणें सांगली गडिता 15 वर्सां पयले 25 वर्सां पयले आमकां कोणें धोको दिला. कोणें आमचें नांव पाड केलां ती गडिता आनकी आमच्या मुतींत आसली जावं फुरो. हे देवाची उतार वाचता रिपीट करता ही गडिता पुरा आमच्या तोंड डिलीट जावन गेलात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक म्हणल्यार मेन सेंटेन्स कित्याक सांगता म्हणल्यार देवाच्या उतरांत जीव आसा. कितें आसा? जीव आसा. ते उतर जिवे जेजून त्या दिसा उलयलो आज पर्यंत ते उतर जिवे जावन आसा. आज एक घडीत आमी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. Acts of Apostles chapter 3 verse 1 to 10 बो अपुरबायचे घडीत पळया. एक दीस पेद्रू आनी सुवांव दोनपरा उपरांत 3 वरां जातले. त्या मागण्याक देवळाक वेतले. तवळ सलमातोन तोटो आसलेले एकल्याक उखल व्हरतले.
देवळाक वेतले लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाचे सुंदर दारवटो म्हणटात त्या दारवट्याची दिसपडते ताका हाण दवरतले. दिसपडते ताका हाण दवरतले भीक मागच्याक. पेद्रू आनी सुवांव देवळाक भितर सरतात ते पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. ताणें ताचे लागीं भीक मागली. पेद्रू आनी सुवांव दोगांय ताकाच पळोवंक लागले. ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हण पेद्रून ताका म्हणलें. आमकां पळय म्हण पेद्रून म्हळें. तवळ तो थोटो आपणाक कांयपणी मेळटले म्हण. पळय थोड्याची आशा कितें म्हणे आपणा मेळात म्हणल्यार इराद्यान पेद्रूक पळोवंक लागलो. आनी प्रत्येक पेद्रूकांनी जुवांक दोगांयकी पळयत रावलो. जावं फुरो आपणाक कितें तरी मेळटा, जावं फुरो पयशे, जावं फुरो ना जाल्यार कितें तरी मेळटा म्हूण ताका भरवोसो आसता. कित्याक म्हणल्यार पेद्रू आनी जुवांव पवित्र आत्म्याच्या बळान बरोवन आसले, पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान बरोवन आसले, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ते बरोवन आसले. तेदवा पेद्रून ताका म्हणलें. तेदवा पेद्रून ताका म्हणलें. रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना. रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना. पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा, जे कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. हांव तुका दिता. कित्याक म्हळ्यार दिसपडटे ताका रुपे मेळटले जावं फुरो, पयशे मेळटले जावं फुरो, शेकिल्स मेळटले जावं फुरो, बट ते शेकिल्स गल्ल्यांक तो पळयत रावंक ना. जावं फुरो असले घडीत पेद्रू आनी जुवांव म्हाकाच पळयत राव. तेन्ना ह्या थोड्या मनशाक कितें तरी विंगड कितें तरी मेळटा म्हण पळयलें जावं फुरो. ताच्या भितर आशा आसती जावं फुरो ताका बरें जावं. ताका आशा आसा कोणेंय उखलान सदां ह्या दारवाट्याची दवरीचे, हांवें भीक मारचें, मागीर मकलून उखलून घेवन घरा व्हरचें. हेच ते भितर कांत उणी आसली जावं फुरो. एक दूख ताचे भितर आसते जावं फुरो. आमकां कळीत ना आमच्या भितर इतले लोक तुमी हे मागणे पळयता, कितले समस्या तुमचे भितर आसा. जावं फुरो एक पटी म्हाका कितले लोकांनी म्हणलें आसा, ब्रदर देवाच्या उतरावर कितली भावणे टेस्टमनी जातात, हांवें केदाळा टेस्टमनी दिवची, केदाळा जेजू म्हाका हात लायता, केदाळा जेजू म्हाका आपडटा. म्हणजे मग केदाळा न्ही, हर एका दिसा तो तुमकां आपडटे आसा, तो तुमकां हात लायते आसा. रुपे भांगार हाच्या जिवितान कांय काम करूं ना जावं फुरो. हर एक शेकिल्स लोक घालतालो जावं फुरो, ते शेकिल्स पयशे त्या जिवितांत कांय काम करूं ना जावं फुरो. त्या खातीर पेद्रू त्या सुवातेर क्लियरली म्हणटा, रुपे वा भांगार म्हजे लागीं ना, हे तुजे लागीं आसलाय जावं फुरो, आज आसाय जावं फुरो, कोणें दिला जावं फुरो, तुका शेकिल्स पयशे दिला जावं फुरो, जाल्यार हांव एक तुका दिवंक आशेता. त्या म्हजी जिवीत हांवें अनुभव करून येता. त्या खातीर हांव परतां सांगून आसा की जेजू तावन मेकळे जायनाकात. म्हज्या मोगाचे न्हू रुपे भांगार हे केदाळ आमी जोडयेत, हे आमचे लागीं आसा. आमचे पयशे ना म्हणणे आसा, ना जाल्यार खंयतन आमकां हेल्प ना, कोणें आमकां आदार दिला मेळ्ळा. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू मेळ्ळ्या वेळार जेजू घट धरा. जेजूक आमच्या काळजान पयलो जागो दिवंक जाय. पेद्रूच्या जिवितान पळया, पेद्रू 3 पटी नाकारले. जेन्ना जेजूक पळयता गळगळे रडलो पेद्रू, त्या दिसा जेजूक आपल्या काळजान ताणें दवरून घेतले. पळया पयले पटी प्रीच करता आसतना कितलो लोक बदलावण घडलो. म्हज्या मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्यान भरलो वेळार, म्हज्या मोगाचे न्हू आमी हरी पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू पेद्रू म्हणटा, म्हणजे रुपे ना भांगार ना जाल्यार हाचे वर्थ ते म्हजे लागीं आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू हे लायनीर मागणें आयकतले तुमी मात्र न्हय. आयच्या दिसा रुपे भांगाराक आमी सोदनाका नासा जावं फ्रो, ताचे वर्थ ते तुमच्या जिवितान आसा. पयल्या कोरिंथांत 3:16 जेजू देवाचो आत्मो, तुमी देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मो तुमच्या भितर आसा. हे आमी आमच्या काळजांत मानून घेवंक जाय, सत मानूंक जाय. तेन्नाच अजाप घडटा. म्हळ्यार जेजू नाजाल्यार आमच्या जिवितांत कितें म्हळ्यार टेंशन प्रॉब्लम्स हेच आमच्या मतींत आमी रिपीट करून रावता. तेन्ना आनी निराशपण, तेन्ना जेजू कित्याक म्हाका बरें करना हे सवाल उठटा. जेन्ना तूं अनुभव करते जेजू म्हज्या थंय आसा, जेजूचे सकत आमी अनुभव करूंक जाय. पेद्रू म्हणालो रुपे ना भांगार म्हजे लागीं कांयच ना जाल्यार हांव तुका दिता. म्हजे भितर आसो जेजू, त्या जेजूक हांव तुका दिता. आज हांव तुका दिता, तो जेजू तुका बरें करता. आनी म्हणटा की जेजूच्या नांवान उठ आनी चल.
तेन्ना त्या थोड्या मनशाच्या पांयाक बळ मेळूंक लागले तो स्ट्रॉंग जाता, घट जाता, उबे रावता आनी तो देवाक वर्णिता. आयच्या दिसा बुधवाराच्या दिसा हे सकत तुम्ही अनुभव करूंक जाय. जेजूक अनुभव करा, तुम्ही जेजूक दिया. आमचे ह्या सोम्या आज कोण आज माग्या सोम्या म्हाका रुपे भांगार इम्पॉर्टंट न्ही, म्हाका तूं जायचें, तुजो मोग जायचे, तुज्या लागीं रावचे. तुजे तावन म्हाका मेकळो जावं नाका, तुजे तावन म्हाका मेकळो जावं नाका. आमचो हात आमच्या काळजां दवरया आनी माग्या मोगाळा जेजू. आज पेद्रू म्हणा लागलो की रुपे ना भांगार म्हजे लागीं ना, नाजारांतल्या जेजूच्या नांवान उठ आनी चल. आज पेद्रू लागीं आसल्या त्या जेजूक सोम्या तुका ताणें त्या थोड्या मनशा जिवितान दिलें. जेजू आज म्हज्या काळजांत राव, म्हज्या मोतींत, म्हज्या अस्कतकायेंत, म्हज्या उण्यापणांत, म्हज्या अडकळेंत तूं म्हज्या जिवितांत राव. जेजू सदांच तुज्या सांगता एक जावं रावूंक, तुजे तर मेकळो जायनासतना त्याच कुर्साचे दिश्ट लावन तुजी सकत अनुभव करूंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. मोगाळा जेजू आज ह्या लायनीर कितल्या बाबड्याचें ऑपरेशन आसा, ह्या संवसारांत कितल्याचें ऑपरेशन आसा, कितले म्हण एडमीट जावंक येतात, हॉस्पिटलां वेचर आसात, कितल्या लोकांनी आमच्या जमती पेटिशनां बरोवन घालात, मात्र न्हय कितल्या लोकांनी मागूंक सांगलां, कितलो काम ना, इंटरव्यू आसा, पयले आसा कामाक वतात, रिणा वरवीं घरा येला म्हाका येता म्हणलां, आनी कोणी आमकां दोशी दिते आसात, कश्ट वयर कश्ट आमच्या जिविता हर एक आसा जैत व्हरता. जेजू आज तूं म्हज्या सांगाता राव, तूं म्हजे थंय राव. तूं आसलो वयस जाल्यार खंडीत त्या थोड्या मनशाच्या पांयाक घटाय दिले. जेजू आज आत्मीक घटाय दी, बळवंत कर, तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. तुवें समकले ती वाट आज म्हाका बुडलेल्या मनशा कुळाक सोडून लाभोवच्याक कुर्सार मेलोय. पवित्र रक्तान नितळ करून सर्गीच्या सुखाक तयार केलो सोदून आसा. तुवें समकल्ली वाट सोलोंक आशेता जिणयेंत जिणयेच्या दिसांनी राव सोदून आसा. तुवें समकल्ली वाट सोलोंक आशेता जिणयेच्या दिसांनी राव तुवें सोम्या जिविताक वाट विस्वासान म्हणा तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचें मेळ, तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचें मेळटाचे दिसा, तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचें मेळटाचे दिसा. आज कांताराची 4 लायनी बऱ्या रितीन तुमी म्हणूंक जाय. तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताची वाट, कितें म्हणजे तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताची मेट, तुज्या पातयेल्ल्यांक जैताचे मेट. कंटिन्यू आयचे रिपीट करूया. म्हणजे मगाच्या न्हू आमी तुमकां सांगलें की कोणाकी ग्रोथ रिटीड टिमाचे रिटीड आसा शुक्रारा थावन आयतार पर्यंत कोणाकी येवंक जाय जाल्यार वेग्गी आमकां नांवां दियेत. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या न्हू विशेश एक कळवणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ह्या ब्रेस्तारा सांजे 6:30 मिसाचें बलिदान आसतलें सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट आमच्या ह्याच घरचे 7 ते 9 पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन पिडेवंता खातीर मागणे आनी प्रत्येक तर विशेष मागणे आसतले. त्या खातीर तुमी खंय आसतले बॉम्बेन ह्या मागण्या जमती 1000 जावयेत. सांजेर 6:30 मिस 7 पवित्र सक्रामेंताचें आराधन सुटकेचे मागणे विशेष रीती पिडेवंता खातीर मागणे आसतले. दयाकन खंय आसता रे ह्या आराधनाक आनी प्रत्येक हिलिंग सर्विसाक तुमी जॉयन जावेत. ही भास आसता कोंकणींत ट्रान्सलेटींग इंग्लीश दोनी लँग्वेज आसता न्ही, त्या खातीर ह्या ब्रेस्तारा येताना तुमचें पेटिशन बरोवन हाडा. कंटिन्यू आमी मागतले हांव. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आसा, आमी आयकुया. मेरी उलयतां मालाडतावन. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. 3 वर्सां म्हज्या घोवाक प्रोस्टेट आसलें, 2 फावटी सर्जरी जाली आनी म्हयन्या ताका चॅकअपाक वचूंक आसलें. एप्रिलाच्या 11 तारखेर ताका युरीन पास जाताना ताका खूब कश्ट जाले.
मागीर हांव मागून आसलें जेरेमिया 33:6, मॅथ्यू 8:2, साम 121:7, इसाइया 45:2 आनी देवाचीं उतरां हांव घडये घडये वाजून आसलें. मागीर जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी इश्तर आमच्या सांगाता करूंक देवान फावो केलें. थँक्यू जिजस, प्रेस यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. आनी हांवें सगल्यां कडेन मागूंक सांगलें. तेणी म्हज्या घोवा खातीर मागलें, मस्त आनी मस्त थँक्यू म्हणटा. तशेंच हांवें तुमकां म्हजें मागणें धरून रावतलें. थँक्यू आमचे याजक भावा पासत, तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी तुमच्या टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. Praise the Lord, brothers and sisters. My name is Angela Lobo. I reside at Mira Road. I want to thank the Lord for showing His mighty and anointing blessing on my mother Elizabeth, who just suffered a heart attack. God gave her a new life. I thank the Lord for arranging everything, helping us financially, physically, mentally, and doing a great miracle in our lives. Thank you for Brother Prakash and his team for praying for her. She is recovered now. Thank you. All praise and glory to Lord Jesus Christ. Amen. जिवितान मस्त देश पर जाल्ले. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज गेल्ली म्हज्या खातीर मागोवंक, आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वांजेलांतली कीर्तन 121 तवळ तवळ वाचूंक सांगलें. हांव तवळ तवळ वाचूनच आसलें. ताचे उपरांत म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक, तुमकां आनी तुमच्या टिमाक देव मस्त बरें करूं. थँक्यू. हांव कुवेत रावन म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. पयलें धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या पुताचें नांव अरविंद. जुनाच्या 20 तारीखेर काम करतना कंटेनर तावन पडलो. तो मतेर नासलो. ते आसल्यान ताका गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत एडमीट केलो. ताचे पांयाचें अंकल पिटो जालें. 10 दीस जाले ताचें ऑपरेशन करूंक म्हटलें. हांवें ब्रदराक फोन केलो आनी ताणें मागता म्हणलो आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ताचे दुसरे दिसा ताका प्रायवेट हॉस्पिटलाक एडमीट केलो. मागीर ऑपरेशन जालें. 15 दिसा उपरांत हांवें ताका व्हीलचॅरार गांवाक आपूण व्हरून गेली. ते इल्ल्या दिसांनी ताच्या पांयान ताण पू येवंक सुरू जालो. ताचो गाय व्हड जालो. कोडियाल आस्पत्रेन ताका डॉक्टरान सांगलें गाय व्हड इन्स्पेक्शन जालां, ऑपरेशन करचें म्हणलो. ब्रदराक मेसेज केली, ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हळें. ताची 2 ऑपरेशनां जालीं. प्लास्टीक सर्जरी करचें पडलें. ते दारां ताका हार्ट बीट प्रॉब्लेम जालें. ताका ECG केलें आनी ताका हार्टांत इल्ले प्रॉब्लेम आसा म्हळें. रगत सारकें पास जायना. ब्रदराक फोन केलो आनी म्हज्या पुता कडेन उलयलो. ते कंठी बरो जातालोय आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी दुसरे दिसा ताच्या दुसऱ्या आस्पत्रेक व्हरून गेल्या. थंय ताका MRI